भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना 105 दिसाच्या ह्या बसवणेंत आमी भाग घेवन आसा. आज देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया. कित्याक म्हणल्यार एक उतार आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15:7 जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान 22:15-7 आमकां म्हणटा तुमी मुचे तें रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे तें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें. आज हे वर्ते उतार आमकां म्हणटा पळया, तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें. आमी जायते पटी जाय जाल्लें मागता तें आमकां मेळना आनी निराश जाता आनी रागार जाता. देव कित्याक म्हाका दिना म्हणलें एक चिंता पळय आमच्या मोतीन सदांच आमकां दोस्ता जावं फरो. आज उतार म्हणटा की आमकां देवाचे उतार म्हणटा की तुमी म्हजें तें रावशात जाल्यार तुमी म्हजें तें रावा. खंय देवानाक म्हजें तें रावा. आज निराश जायनाकात. आज खंयच्या वाटेर आडपांय दवरनाकात. ह्या बेबद्यापणा खोट्या संवेक सांपड नाकात. आज म्हजें तें रावा. कित्याक हांव पवित्र तशें तुमी पवित्र जावंक जाय. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जावंक जाय. आज तुमी म्हजे थंय रावा, म्हज्या सांगात रावा, म्हाका चिपकोन रावा. उतार म्हणटा की आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार, आज म्हजी उतरां तुमचे ते काम करते जाल्यार, आज म्हजी उतरां तुमचे भितर आज जिरयतात वय जाल्यार जे कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. आज देवाचे उतार आमी आयकून एकाकान आयकून आनीकान सोडटात गी. इल्ले म्हणून आमच्या काळजांत भितर व्हरता गी, आमच्या मोती भितर आमी व्हरता गी. जर आमी ते उतार पाळले वयत जाल्यार, ते उतर म्हणून जियेल्ले वयत जाल्यार उतार म्हणटा की जे कितें मागताय ते तुका मेळटलें. त्या खातीर देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ह्या सकाळच्या वेळा जायते पटी आमी मागच्या पयलीं आमच्या देवान आमकां फावो केला. जायते पटी ते उतर आयकल्ले मात्र न्ही, ते उतर आमी जिरोवन घेतल्या. ते उतर प्रमाणे आमी चल्ल्या. एक निर्मळ काळीज देवान आमकां रचून दिला. आमी बक्षिला एकामेकाक. आमी जायत्यो संगत्यो सोसून व्हेला.
राग येवचे संदर्भ असल्यारी तो राग पयस करणं आमी एका बक्षिला कित्याक देवान आमच्या जिवितान उदंड देणी आमकां दिलात त्या खातीर त्या देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या मोगाळा बापा हर एका वेळार तुजे उतार दिवन आमकां तूं जागोवन आसाय बापा बापा तुज्या भुरग्यांची तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय बापा तुज्या भुरग्यांची तर तूं काकूत करनासाय बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजातावन तुका आमी अर्घ दिताव तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव मोगाच्या न्हू आज उतार म्हणटा आमकां परतून वाचचें घडी जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 आमी वाचया तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार थंय रावशात जाल्यार कित्याक म्हळ्यार नांव तुमचे म्हज्या हाताचेर मात्र कांतयल्लें आसा आज तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार कित्याक तुमचे कितें रगत वारयलां आज तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार वायट हातान तुमकां हांवें सुटका जोड दिला आज तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार खोट्या आत्म्याच्या गुलामपणांतल्यान हांवें तुमकां सोडयलां आज तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार वय जाल्यार ह्या सगळ्या अनवरतावन विघ्नातावन देवसराच्या पुस्तोन येतावन खोट्या संगतेतावन हांव तुमकां सोडयतलो कित्याक तुमी म्हजी भुरगीं कित्याक म्हजें नांव तुमी घेतलां आनी तुमचें नांव सदांच म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां मात्र न्हय गे म्हज्या दोळ्या मुखार तुमी मोल अदीक जावन आसात तुमच्या खातीर ह्या संवसाराक हांव आयला जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की तुमकां सुटका लाभोवंक तुमकां बादशावी लाभोवंक तुमकां बरें करूंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयला त्या खातीर उतार सुम्याचे म्हणटा गे देवाचे उतार म्हणटा गे आज प्रत्येकदां भलायकी आसतना वयसाची गरज न्हय भलायकी नातल्यांक वयसाची गरज त्या खातीर जेजू आयला भलायकेचो दातर जावन एक वयस जावन आमची खंयची कुडीची पिडा मात्र न्हय आत्मीक पिडा कितली आसा आमच्या काळजान कितले पिडा आसा खाली काळजां होल मात्र न्हय म्हज्या मगाचे न्हू काळजान ब्लॉक्स मात्र न्हय काळजान कितली पिडा आसा मोसोराची पिडा रागाची पिडा द्वेशाची पिडा जाफर अस्कतकायची पिडा थोडी संवयो आमचे भितर आमी दवरल्यात ती संवयो भायर काडूंक जायना हट्ट धरून रावला आमी हट्ट धरते आसा कित्याक पळयता एक हात म्हज्या मगाचे न्हू आज जेजू आयला आज वयसाची गरज कोणा भलायकी वता भलायकी नातल्याक आमच्या आत्मीक भलायकी बिगडला जावं आमची मोतीची भलायकी बिगडला जावं आमची कुडीची भलायकी बिगडला जावं मोतीची भलायकी खंयची नाकारात्मे चिन्ना घडये घडये दुसरे चिंते रावचे नाका जाल्ले चिंते रावचे चिंतले सडनली उसारण विंगड करून सोडची कुटुंबां आज नाकार आत्म्याचे सकत आमी कितल्या वेळ अनुभव करूं ना गे आज सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा की आज कित्याक म्हणटा की तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावची जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटले जाय जाल्ले आज कितेंय माग तो जेजू म्हाका आनी तुका फावो करता परतून म्हणटा एफेसकाराच्या पत्रांत अविश्वासो ओळी 10 एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 10 पळया निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवून जायचे सोम्या सवे रावून मनुष्य सवे या आनी संवसारी वस्तू सवे न्ही आमी ह्या संवसारांत आसतना मनुष्य सवे रावचेच बट म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा की तुमी सोम्या सवे थीर रावोंक जाय आमी सगळे उलयता करता बरें सगळे आमी एकामेकांक आदार दिता जायते बरे गुण आमचे भितर आसा तशें न्हय गे आमी सगळे वायट म्हणल्यार इरादो न्हय जायते बरे गुण आमचे भितर आसा कितली बरी करणी तुमी करूंक शकतात म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट हांव कारेस्मांत UK गेल्लो सुमार 4 सायडीर हांव रिट्रीट दिवन आसलो रिट्रीट दिवंक तांणी एक निर्धार केलो आमकां एक मागणें जायचें हर एका म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा ती झुमार पयस आसा नॉटिंगाम मँचेस्टर आनी तशेंच UK आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ही एक झुमार एक मागणें जमत तेणी घडयली आनी थोडी एडवायस आमी तांकां दिले आज एवरी मंथ सांजेच्या वेळार भुरगीं कुटुंबाची सांगाता मेळून आनी सगळी टीम पयस टीम झुमार भोव आपुरबायेन देवाचे उतरांचे नियाळ करून 1.5 घंटो मागणें करन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू जायते गांवांनी आतां तुमी पळयता वयर जाल्यार मोती सगळीचे फेस्ताची भोव आपुरबायेची तयारी तुमी सांगाता मेळून करते आसात गांवांत मात्र न्ही गांवचीच बाबडी ती पार गांवांची येते आसात
जावं फ्रो दुबय, जावं फ्रो कुवेट, जावं फ्रो बारीन, जावं फ्रो UK, जावं फ्रो इस्रायल, जावं फ्रो सौदी आनी खंय की तुमी जे ते आसा त्या सुवातेर आतांच तुमी तयारी करते आसात भोव अपुरबायेची. कित्याक म्हणल्यार आमी सांगात मेळ्ळें आज आमचो माया मोग दाखोवंक जाय, आज एकवटपण दाखोवंक जाय. ही कुटुंब ती आमची कोणी आमची कुटुंबां तर ना जावं फ्रो ही कुटुंबां बरी आज एक जेवण तयार करते आसा जावं फ्रो फेस्ताचें, जावं फ्रो मांडवळ आमी कितें करया, आमी फेस्ताक कितें करया, ह्या पटी कितें करया, एक नवी चिंता पळय आमचे भितर आसा. जावं फ्रो खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे भितर बरे गूण आसात, आमचे भितर बरे गूण आसा. ते बरे गूण सदांच उजवाडाक येवंक जाय. ते बरे गूण धांपून दवरचे न्ही. जितले तूं बरें करते आनी तूं मुखार व्हरतो जाते त्या खातीर एकवटपण माय मोग हर एक वेळ आमचें तें आसूंक जाय. आज मोरी माय एक फेस्ताचे तिच्या जल्माचे दिसा एक कुटुंबाचे फेस्त म्हणून आमी मांडून हाडल्या त्या दिसा मोरी माय कितके लोक एकठांय करते आसा. एकठांय पुता ये सांगाता मेळया आमी एकठांय करते आसा आनी जेजूक आमी वर्णया, जेजूक आमी होगोळसया. आज सांगा म्हणटा गे सांफोल एफेसकाराच्या पत्रांत म्हणटा गे निमाणे एक उतार सोम्या सैवे रावून तुमी बळवान जायचे. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सोम्या सवे जावं फुरो आमी बरें करता आसतना केन्नेची उतरां येतात नाका जाल्ले म्हणटात आमकां ताणें केल्ले समाने हाणें केल्ले समाने आनी कितें म्हणटे रावता. त्या उतराचेर ध्यान दिनाका. तुमी सोम्या सवे बळवून जाया आनी खंडीत जावन म्हणटा की उतार सोम्या सवे तुमी बळवून जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. तुमची सकत. परतून वर्स 11 ऐकाय आमी. देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरुद्ध, तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरुद्ध सैत वरून तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसाचे. आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही, आमचे झूज मनशा विरोध न्ही, आमचे झूज संघ संस्थे विरोध न्ही. त्या वर्सांतून इतल्या बरें त्या वर्सांनी कांयच करूं ना. ह्या वर्सां बरें केला आमी न्ही. आमची झूज मनशा विरोध न्ही. मनशाच्या भितर आज खंयचीच सकत काम करन पुस्त येता जावं फर तुका हांकाराक हाडयता, तुका मोसराक कारण करयता. त्या खातीर माये मोग एकवटपण खंय आसा थंय देवसराक काम करूंक जायना. ते गूण जावं आसा मोरया मायेचे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या माये लेगीत मागोवंक जाय. हांगा म्हणटा की वडी 12 वाची आमी. आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही, आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही, अंतराळार असलेल्या अधिकारी आनी अधिपती विरोध जावन आसा. अंतकरी संसाराच्या राजवटांत, अंतकरीचे संसार राजवटांत आनी प्रभुत्वा विरुद्ध जावन आसा. त्या खातीर आमचे झूज मनशा विरुद्ध अंधकाराच्या सक्ते विरुद्ध आमचे झूज आज तावन मांडूंक सुरू करचे. त्या खातीर तुमी कितली भाव भयणी हे नव्यान उपास करन मागून आसा आनी वयल्या वर टेस्टिमोनी येवनच आसा. प्रकाशाचो खंयचोय हात ना, हात जावन आसा त्या देवाचो. त्या खातीर मान महिमा पदवी होगळाप त्या देवाक मोरये मायन आमी सगळ्यांक एकवटयला. एक कुटुंबा बरी त्या देवा सांगता आमकां मेळयला आनी आमच्या खातीर ती माय निरंतरी मागून आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पयली टेस्टिमोनी तुमी आयकतल्यात. तिच्या घोवाक एक सायड गेली आनी तिणे कंटिन्यू मागणे करूंक सुरू केले. येवक्रिस्ताच्या आराधनांत 3 ते 4 आराधनांत कंटिन्यू तिणें मागोवंक सुरू केलें. मागता आसतना आनी देवाचें उतर वाचता आसतना तिच्या घोवाच्या इवन कुडीच्या विश्वाक घटायली बोळयली. आज भोव आपुरबायन कोणाची साला गरज नासतना तो चलता आनी जेजून त्या कंप्लिटली बऱ्या पांडा बेला. ही टेस्टिमोनी तुमी आयकतला. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या नव्यानाच्या पयल्या दिसा एका भयणीक एक कठीण एलर्जी आसली. ह्या एलर्जी पडला हजारांनी पयशे तिणें खर्च केले. पयल्याच दिसाच्या नव्यानान आराधनान तिणें मागणें केलें. पिडेस्त ती विशेष मागता आसतना त्या एलर्जीचेर हात दवरून तिणें म्हणलें की जेजू तुजें उतर म्हणटा जेरोमिया 17:14 हील मी लॉर्ड अँड आय शॅल बी हिल्ड, सेव मी लॉर्ड अँड आय शॅल बी सेव्ड, फॉर युवर माय प्रेज, फॉर युवर माय प्रेज. सर्वेस्पर म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातालो, हांव बरी जाताली कंटिन्यू तिणें मागलें आनी त्या दीस कंटिन्यू ते तोंडां तेच सुतार. म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठून पळयता आसतना त्या जाग्यार एलर्जी कंप्लिटली मायाक जावन गेला. ती म्हणटा की कोणा कडेन म्हाका सांगूंक जायनातलें, कोणाक म्हाका दाखोवंक जायनातलें. तसल्या परिस्थितींत म्हज्या सोम्यान
मुझे मागणे ऐकले मोगाच्या न्हू आमचो देव आमचे मागणे आयकतलो जावन आसा आमचो देव आमकां आदार दितलो जावन आसा आमचो देव सगळे समस्येंतल्यान आमकां सोडयतलो जावन आसा आमचो देव आमच्या गरजेक पावतलो जावन आसा आमचो देव आमचे दोळ्यांतले दुकां पुसून काडतलो जावन आसा ताच्या सांगाता चिपकोन रावया ताच्या सांगाता आमी बळवोन जावन रावया ह्या गायनांत आमी देवाक अर्घ दिवया हांगा ते 2 टेस्टमनी आयकत आसतना पयली टेस्टमनी ह्या भयणीची आमी आयकुया मान मोरी बहुमान फावो जाले राग तूं आमकां माये दैवीक कृपेन भरले नमान मोरी बहुमान फावो जाले राग तूं आमकां माये दैवी कृपेन भरले नेके तुफान त्याचे रूपणे तू मोगाचे माय तू आमची जावचे पाते पुरते आमचे नेकेत्र तुफान त्याचे रूपणे तू मोगाचे माय तू आमची जावचे भागवते पुरते आमचे नमान मोरी बहुमान फावो जाले राग तूं आमकां माये दैवी कृपेन भरले मोरी बहुमान फावो जाले राग तूं आमकां माये दैवी कृपेन भरले नेकेत्र तुफान त्याचे रूपणे तू मोगाचे माय तूं आमची जावचे भागते वरते आमचे नेकेत्र तूं फांद्याचे तुफान त्याचे रूपणे तू मोगाचे माय तू आमची जावचे भागते वरते आमचे प्रेज द लॉर्ड. मागील भावाक मार्च म्हयने पॅरलायज जाल्ले तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन गायलेले. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले तें हांवें आनी मागे फॅमिलीन रिपीट केल्ले. अजापा बरी देवान तेगेले गूण केले आनी तेगेल पांयेर तेका चॅलीस करले. प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांवें इतले दीस साक्स दिवन आलेल्याक देवा कडेन बक्षाणें मागता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव सागर सनसनी तरी कश्ट उलयता आसा. म्हाका देवान केल्ले गजापाचे साक्ष दिवंक हांव आशेता आसा. एक 3 दिसां फाटीं हांवें म्हागेले आवयले रिपोर्टा खातीर पिटिशन धाडलेले. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले तें आमी सदां वाजून आसलेले. म्हागेले आवयले रिपोर्ट फुल्ल नॉर्मल येयला. तेज खातीर देवाक अर्घ इतले व्हडले आजापा केल्ले देवाक हांव अर्घ दिता आनी प्रेयर टिमाक हांव बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रत्येक तरफ 5 भाषणें मुसारिया 2 टेस्टमनी में आयकुया. John chapter 8 verse 12.
जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना, पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखान उरसना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. जॉन चॅप्टर 12 verse 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे, उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. द लॉर्ड ब्रदर, हांव बेंगलोरतान उलयतां. म्हजें नांव विन्नी. म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशा करता. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या दुवेची. तेजे पयली 2 मिसकॅरेज जाले. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या कडेन फोन मागले की म्हाका म्हज्या दुवे खातीर तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. आतां ते 5 म्हयन्याचे गुरवार आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या जावयांची एग्जाम आहली. ताका हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन मागूंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड आतां रिपीट करून ताजेर आतां तोय पास जालो. हे सगळे म्हज्या दोनूय जेजून म्हज्या वयर आमचेर उपकार केले. दोनूय जेजून म्हज्या काळजांत तो हांव तुका आर्गां दितां, वाक्क घालता आनी दिवन वचतां. आनी ही टेस्टमनी हांवें लेट केल्ल्याक हांव बॉक्सांनी मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव संतान दुबयच्यान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाच्या भावांची साक्ष दिवंक आशा येता. म्हज्या फ्रेंडाच्या भावाक मुतान फातर जाल्लो आनी ताका ऑपरेशन केल्लें. ताच्या उपरांत ताका स्टंट्स बसयल्ले आनीक ताका मस्त दुखणी सुरू जाली, सप्तां बी येलीं. आनी म्हज्या फ्रेंडान म्हाका रिक्वेस्ट केलें आनीक हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज घालून घेवन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तशेंच बायंदरांत 18 तारखेर ब्रदर प्रकाश येयल्लो. आमी दोगांय हांव आनी म्हजे फ्रेंड कन्न मागण्यांक गेल्लीं. त्या दिसा ताका कंडाबटी दूख आनी पुरो आसलेली. आमी ताच्या खातीर मस्त मागलें इगर्जेंत. आनीक तो आतां बरो जावन दुसरे दिसा बरो जावन तो घरा आयला. आतां तो हुशार आसा. तशीच ताजो भावाचें ऑपरेशन जाल्लें. तोय ताच्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक मागण्यार गायिल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आतां तोय हुशार आसा. देवाक आर्गां, देवाक महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक मस्त आनी मस्त देव बरें करूं म्हणून म्हज्या फ्रेंडान विनंती केला. तशेंच अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, राधां तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या न्हू जण एकले आमचे दोळे धांपया. प्रत्येक तरान ह्या 9 दिसाच्या आराधनांत सुकय नाकात. प्रत्येक तरान आज सनवार सुकय नासतना ह्या आराधना भाग घेया. तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी. आज मागया गरजे म्हणटा खातीर मोगाळा जेजू मागता सोम्या. कितल्या लोकांनी हांगा पेटिशन धाडलां, कितल्या लोकांनी माग म्हणला. ह्या सकाळीच्या तुवें उतराचेर पातयेणी दवरून तुजे उतराचेर वनवून तुजें थंय एक जावन सोम्या आज आमी मागता तुजी दैवीक काकूत, तुजी कृपा, तुजी अमोलीक रगत आमचे शिवरे सगळ्या वायट तर आमकां निवार. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा सोम्या, आज कोणी ते दसपर जाला जेजू, आज कोणी कोणा सतन असो रिणाक सांपडला, कश्टाक वळख जाला जाल्यार ह्या जण एकल्यांचेर काकूत कर. तुज्या रगतान नितळ कर, आशिर्वादीत कर. सगळ्या वायट विघ्नातावन, सगळ्या कॅस्तेतावन करगतावन अनवरतावन तांकां राखून व्हर जेजू. तुज्या नांवान आज मागता जेजू. आज आमचेले माग म्हणल्यार जण एकल्या व्यक्तीक आशिर्वादीत कर. सगळ्या खोटेपणाच्या देवसराच्या काळोखाच्या सक्तीतावन पिडेंतावन सुटका लाभय. आशिर्वादा जण एकल्याचेर आमचे देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. नमान बरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्रॅम ते सुदैव आनी सदैव फळ तुजे क्रिस्तू जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमो पियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयची भासून 4थ्या दिसाची कुटुंबा खातीर विशेष मागणे. तुज्या गांवा खातीर, तुज्या बायले खातीर, कुटुंबाच्या सणां खातीर विशेष मागया.
फाल्यां देनपरां 5वो दीस भुरग्यांचे देणे नातल्या खातीर काजारीक सैरीक सोदता तांकां मेळना नातल्या खातीर कोर्टाची केस आज कोणपरा कोर्टान केस घालन आसा विंगड सगळ्या गरजे खातीर फाल्यां दनपाराचे आयतार दनपाराचे विशेष आराधन जावन आसा ती मोरी माय आमकां जण एकल्याक आदार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा लाभोवं दी तशेंच पराच्या टेस्टमनी आयकुया आमेन. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव संतान. हांव दुबयच्यान उलयतां. हांव रजेर वयचे पयलें जुनाचे 19 तारखेर रजेर गेल्ली. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घायल्लें म्हज्या खातीर मागूंक बरे तरान म्हजें राज्य आनी म्हजी चिंतलेलीं पुरा कामां पुरा बरे भशेन जावचे खातीर. तशेंच हांव गेलीं म्हजें बरे भशेन कामां जालीं आनी हांव फाटीं दुबयन पावलीं. धन्या देवाक हांव अर्गां दितां, महिमा तेका, स्तुती तेका. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणून मागतां. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां म्हाका केल्ले हेर एक उपकारा खातीर. म्हजे गूगल पेंत 6,000 स्टक जाल्ले. बँकाक गेल्ले ते जाल्यात आनी आमकां कांय गूगल पेक आनी बँकाक कांय कनेक्शन ना म्हूण सांगलें. जाल्यार ताणें कंप्लेंट मागीर रेज केलें. 3 फावटी गेल्लीं, 3 फावटी कंप्लेंट रेज केलें जाल्यार आमकां पयशे येवं नातले. मागीर हांवें धाडिल्ल्या पार्टीक वचून बँकाक चॅक केलें, ताकाय येवं नातले. लास्टाक देवा पिटिशन गेल्लें आनी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें. पिटिशन नंतर देवाचें उतार हांव डेली वाचतालें आनी आतां ते पयशे म्हाका 55 डेज उपरांत म्हाका ते पयशे मेळ्ळ्यात फाटीं म्हज्या एकावंटाक आयल्यात. त्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच दिव्यान प्रेयर ग्रुपाक म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी दिव्यान ग्रुपाक मस्त मस्त थँक्स म्हणटा. हांव लविता. फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं हांवें पिटिशनाक विचारिल्लें वर्ड ऑफ गॉड. म्हजी भलायकी बरी नातली, वोंक तकली घुंवळ आनी पुरा मस्त जाल्ली. आतां म्हजी भलायकी बरी जाता येयला. तशेंच हांव धन्या देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं. हांव जेसी घाटकोपर तावन देवान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. आमचो गांवांतलो जागो विकोन गेल्यार साक्ष दिता म्हूण बसयल्लें. तशेंच एका म्हयन्या भितर आमचो जागो कांयच अडखळ नासतना विकोन गेलो. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू, होगळाक तुका सुमयान जेजू, जय जय तुका सुमयान जेजू. हालेलुया हालेलुया आमेन.